आनी कितें म्हणटा आमचे व्हिडियोज कशे आसता? आहा बरे. आसता. Thank you. पळय काय बरें स्टॉल घातला पळय तिणें मिलाग्रीस सायबिणीच्या फेस्ताक. अवीक टोपीत टोपी, हय बरें दिसता न्हू. कपडे आसा बरे बरे, पूण मातशे सोदचे पडटले. घे म्हणून आहा हांगासर बॅगां. Marco gang finally. Cheers my bro. Sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down. अवीक टोपीत टोपी, हय बरें दिसता न्हू. हे पळय, हे कितना है? क्या रेट है? हाँ, क्या रेट है? काय रेट आहे? चडशे धवे आहा. व्हायट कलर पण बरे दिसतात न्हू रे अवी. हे जावन आसा मिलाग्री सायबिणीचें. असो राव, असो राव सर. हें जावन आसा मिलाग्री सायबिणीचें फेस्त आनी हांगा फेस्ताक फेरी येयल्लेली आसा पळय, काय बरी केदी व्हडली आहा पळय. तुमी येवचें आनी घेवचें हांगासर. तरी आनीकूय येतले, तरी आनीकू, तरी न्हू आनीकूय येतली हांगासर फेरी. अजून येवंक ना, निकती शॉपां घालप चालू आसा. आमी न्हू येतली म्हापसा आनी हांगाच्यान वयताली तेन्नाच आमकां हांगासर शॉपां दिसली. क्या शादी कर रहा है? नहीं नहीं, अभी ये पता नहीं कहाँ. पळयात. सो गायज, आयज आमी येयला म्हापशा शॉपिंग करपाक. म्हणजे हांगाच्यान आमी पासार जाताले, आमकां बरेशे टी शर्ट दिसले, आतां आमी ते घेवपाक रावला. अजून आतां व्हायट कलरचो ड्रेस पळय. पळय पळयात काय बरें आहा तें हांगासर म्हापसा मिलाग्रीस सायबिणीचें फेस्त. पळय हांगा शॉपिंग चालू आसा. कितलीं स्टॉलां आहा ती पळयात तुमी, फकाणां दिसताले. पळयात, हें पळय, हें जें चालूच आसा हांगा. एलिस्टर ब्रो, म्हाकाय कितें तरी कपडे घेवन दी रे भाऊ. रात जाल्लेली आसा आनी फेस्ताचे फेरयेक घेवन येयला म्हाका कपडे घेवपाक आपणाचे. सो गायज, आमची आतां शॉपिंग जाल्लेली आसा, तरी पण आमी आनीक पळयता कितें गावता जाल्यार. आनी आतां जाल्लेली आसा सारकी रातची 11 आनी आतां चडशीं शॉपां जावपाची आसा बंद. म्हाका जाय तसलें कांयच गावना, तरी 2-3 गावले. आनी ह्यो म्हाका सांगता हांगा पळय थंय पळय करता शॉपिंग कर म्हणून. आनी हांगा कांय ना, मॅक्श्यो बिक्श्यो बी आहा. मॅक्सी जाय तुका? मॅक्सी जाय? मॅक्सी नाका. कितें एक काम कर, तूं खेळणी जाय रिमोटाची गाडी बी? हय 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 हय, हेलिकॉप्टर जाय. फाटी धरून फुडें सोडटा. हेलिकॉप्टर. आवयस, हे कितें रे अवी. सो गायज, तुमी पळोवंक शकतात की आयज आमी परत येयल्लेली आसा म्हापसा फेस्ताक आनी आयज आमच्या वांगडा आसा मनीषा. मनीषा आनी हांव सारकी जोरदार आयज शॉपिंग करपाची आसा. घे व्हरोन पोट भरून. आतां हांव ओबी कांयच म्हणपाक शकना, कित्याक दोन चेडवां आसा जाल्यार तांकां शॉपिंग करपाक कोणूच थांबोवंक शकना. न्हय रे मनीषा? कांयच ना मुगो इतलें बरें न्हू. पळोवया ना, कपडे आसा बरे बरे, पूण मातशे सोदचे पडटले, मातसो पेशन्स जाय. टायम लागता. हां पळोवया. खंय गेला? पळयात, घे म्हणून आहा हांगासर बॅगां. टू गूड सारकी. गावता गो, गावता गो? पळयता मरे, सोदता. तूं राव मातसो, पाशेंस धर, पाशेंस. पळय. सबर करो. कितें आहा तें पळय. खंयचें बरें दिसता मनीषा? घे म्हणून शॉपां आहा हांगासर. पळय वाड्यांचे स्टॉल आहा पळय, स्लिपरांचे. तेवटेन आहा आनीक शॉपां बी. सो गायज, तुमकां खबर आसा आमकां न्हू फेस्ताक जात्रेक शॉपिंग करपाक खूब आवडटा, कित्याक की हांगासरूच बरे बरे कपडे गावता. आनी व्हडल्या व्हडल्या शॉपांचेर वचात न्हू जाल्यार सारके टायट टायट पीस आसता, कपडे बरेच गावना न्हू मनीषा. पूण हे फावटी न्हू फेस्ताक चडूच बरे कपडे येयल्या, चड बरे, आमकां आवडटा तशे. सारके बरे बरे सोदपाक मात जाय, पाशेंच जाय. आनी अभी खंय गो? अभी हा फाटसून फोनार. तो चेडवांच्या मदीं कितें म्हणून करतलो म्हणून तो बाबडो फोनार आसा. बर व्हडलो मनीस वयता, पळोवंक शकतात तुमी. पयल्यार हाय हाय भाईचारा. आमकां जाय कपडे बिपडे. चेडवांक कपडे बी चड आवडटा, इयरिंग बी, आनी चेड्यांक आवडटा सारको भाईचारा न्हू गो. तेवटेनूय आहा दिसता अशी गोला बिला ती नाका. हांगा पळोवया. होय, देख रहे हैं. पळय गो मनीषा. जय श्रीराम. आमकां आनी एक सबस्क्रायबर आमचे मेळलेले आसा मिलाग्रीस सायबिणीच्या फेस्ताक फेरयेन. पळय, हें पळय, दाखय. वाव, पळय, हिका सबस्क्रायब करा, वचो ना. बरे देवाचे व्हिडियोज बीन घालता ती. गॉड ब्लेस you, बरें करूं तुमचें तें. आनी कितें म्हणटा, आमचे व्हिडियोज कशे आसता? आहा बरे. आसता? Thank you, thank you. Busy आहा म्हणून हांवें पळोवंक ना. Thank you. Stall घातला थिंगा. हय, स्टॉल खंय घातला? आहा वय. जावं, कितेंय जावं, कितेंय करा, पोटाक कितेंय करपाचें. ल्हान व्हडलें पळोवपाचें ना केन्नाच. आपणाच्या फॅमिलीक पळोवपा खातीर मगे कितेंय करपाचें. हय. हो, ते घातला स्टॉल. आं, ओके ओके, येता मगे आमी तुमच्या पळोवन स्टॉलार. हांव धांवन धांवन येयला. येता मगे तुमच्या स्टॉलार यो आतां. मागीर. एका पयलीं कपडे पळोवन मागीर थंय येता तुज्या स्टॉलार. ओ, तें तें चेडूं बसलां तें. चेडूं बसला वय. आं, ओके ओके ओके, बरें, येता. Thank you. हे पळय, कपडे पळयात हांगासर. चेडवांचें कामूच तें न्हू गे, शॉपिंग करपाचें. म्हाजे स्टॉला सगळे चेडवांचेच आहा. पळोवया पळोवया, राव, येता हांव तेवटेन. बी आसा म्हाजे. येता येता, हांव तेवटेन येता, शुवर येता पळय, आतां येता. यो. आहा कितें तुका आग गावलें कितें? गायज, आतां आमी वयता आमच्या क्यूटच्या युट्यूब फॅमिलीन. हांगासर न्हू एक धाकटुलोसो स्टॉल घातलेलो आसा, सो तिजे कडेन वयता. शॉर्ट अँड स्वीट. पळय काय बरो स्टॉल घातलेलो. घे. सो गायज, तुम्ही पोवू शकता, पळय काय बरें स्टॉल घातला पळय तिणें मिलाग्रीस सायबिणीच्या फेस्ताक. खंय जाणाय, सामकें हांगासर जे जेवणाचें हें आहा, खबर आसा, लोक येतात हांगासर पळय पयलींच्या थिएटरा कडेन, थंयसर सारकें पळय हांगासर घातलेलें आहा तेणी. हें पळय, हेंच्या स्टोरा भायर न्हू आसतली मगे. आनी कितले दीस आसतली? एकूच दीस? फाल्यांचो लास्ट डे. मंडे वेलंकन. वेलंकनीच्या. ओके ओके, फाल्यांचो लास्ट डे खंय तिजो. पळय काय बरें कितें कितें आहा पळय, काय बरें आहा. केल्या केल्या, वाव. तिणी म्हणटा पळय आपूण केल्या म्हणटा ती. फाल्यांचो एकूच दीस आसा आनी आमचो फाल्यां येतलो व्हिडियो. तर आमी आमचो हेवन पळोवपाक येयला, हांव आनी हे. अर्दे वर जालें आमी हांगासर, कांयच ना. आमकां जाय तशें नात दिसता तुका. ही सगळी सगळे व्हडले. व्हडले आहा, आमी दिसता धाकटुले आनी अशें दिसतलें हें आमी कित्याक घातलां काय म्हणून. पतंग उडयले. हे पळय, हे बरें दिसता पळय न्हू, पूण खूब व्हडले आहा ते आमचे. आमी आहा येदुशे, आमचे कानूय आहा येदुशे. हे घातल्या उपरांत येदे दिसतले, इयरिंगूच दिसतले, आमी दिश्टीच पडचे ना दिसता न्हू. असले पळय. खूब व्हडले आहा पळय ते. धाकटे आशिल्ले. आता तुम्ही पोवू शकता, हांवें घेतलेलो हा पुलाव आनी आकान केला फूल पावर सारकें बटर चिकन. आमी दोगांय आतां बटर चिकन बीन खातली. तूं दाखय गो. हांव घेता आतां. बरेंच मुगो कितें न्हू. हय. The next day. जय श्री राम, कैसे हो? ठीक है. अरे बाप रे. ओके, सो गाईज, आयज तुमी पळयलेलें आसतलें न्हू आयज आमी कितें केलां पळय तें आमच्या व्लॉगान. आमी गेल्लेली म्हापसा. खंय गेल्लेली? मिलाग्रीस सायबिणीच्या फेस्ताक. ओके, आनी थंय फेरयेक भोंवली, फेरयेक मातशें शॉपिंग केलें, अंकिताचे कपडे घेतले आनी मागीर आमकां थंयसर एक आंटी मेवळी. ती बाबडी न्हू ब्रेसलेट बीन घरा कडेन होममेड ब्रेसलेट्स करून विकता. सो तुमी आयज तर म्हाजी ही व्हिडिओ पळयता न्हू जाल्यार आयज तिंचो लास्ट डे आसा. ओके, सो प्लीज म्हाजे तर तुमी व्हिडिओ पळयता, कोण म्हापशेसून लागींसून कोण आहा जाल्यार प्लीज वचोन तिका गिरायक घाला. खूब मेहनत करता बाबडी. आपणाच्या चेडवाक घेता आनी थंय आसता धाकटुलो स्टॉल केला, पयलो आसतलो तुमी. त्या स्टॉलार बसून ती दोगांय ब्रेसलेट, किचेन आनी कितें बारीक सारीक कितें विकता आनी आपणाचे बाबडे पोट भरतात. सो प्लीज गायज, तुमी वचा, भरपूर प्रमाणात सपोर्ट करा. जाणा, व्हिडिओ लेट जाली आयज येवपाक, मातशी बेगीन घालूंक जाय आसली, बट आतां 8 जाल्लेली आसा. तुमी व्हिडिओ म्हाजी पळयता जाल्यार प्लीज वचा आनी तिका हेल्प करा. आयचो लास्ट डे खंय तिजो. ओके, आनी मेन म्हणटा ते तुमकां खबर आसा, गरमेचे दीस. ओके, आनी भरपूर लोक बिचार वयता न्हांवपाक. आमी ह्या फावटी वचोंक पावकूच ना. सो आमी चल्ली फाल्यां बिचार न्हांवपाक. खंयच्या बिचार वयपाक आहा आमी फाल्यां? फाल्यां आमी वयपाचे आसा मोरजे बिचार न्हांवपाक. तेज्या उपरांत वयतली फिशिंगेक. फिशींग रॉड हाडूंक जाय, फिशिंगेचे ते गोरयो हाडूंक जाय. आमी देसी फिशींग करतात बाबा, आमकां ही हायफाय फिशींग आमकां कळना. आ, तूं कितें सांगूंक सोदता? अशें यो, अशें यो. हांव बिचार वचपाक एक्सायटेड. तूं बिचार वयपाक एक्सायटेड आहा काय ना? आसा तर तूं म्हाका ह्या फावटी बिचारूच व्हरोंक नाय मरे. आनी ते हेज्या बद्दल सांग मुगो. काल आमी आयज आयच्या ब्लॉगान आमी ती एका फेरयेन गेल्ली तेन्ना ती एक आंटी आनी तेजे चेडूं आसले, ते खूब ब्रेसलेट विकताले. स्वीट ती हा आंटी. बरी सारकी उलोवपाक. हय, आनी हे आमचे पळय. सगळे ब्लॉग्स करता, पळयता खंय ती. हे पळय. हे पळय. हेज्या हातीक आहा, हांवें म्हाजे गाडयेक घातला. ओके, सो आंटी म्हाजे सद्दी व्हिडियोज पळयता. मोग आसूं आंटी, अशेंच बरें काम करात तुमी, चेडूं आनी तूं. आनी थोड्या दिसांनी खंय ती वेलंकनी वयपाची आसा. गॉड ब्लॅस you, बरें करून, have a safe journey. आनी फाल्यांचो व्लॉग पळोवपाक विसरो नाका. फाल्यां वयपाचे आसा आमी बिचार. चला, हांव मेळटा तुमकां फाल्यांच्या नवे आनी इंट्रस्टींग व्हिडिओ. चॅनलाक लायक, शेअर, सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. हांव मेळटा तुमकां फाल्यां. बाय बाय, टाटा, good bye night. बाय.